की कितली मेजॉरिटी जाल्ली आसा आतां हांगासर. हांगा सगळे व्यासपीठाचेर येयल्ले आनी स्टेजीच्या सकयले लोक येयल्ले तांकां देव बरें करूं म्हणटा. गोंयभर लोक येवन युनिटी दाखयल्ली आसा आपली. म्हणून आजचो हो कार्यक्रम 8वो दीस हंगर स्ट्रायक चालू जाल्लो आसा आनी 8 तारीख पासून आमी हो चालू दवरून हंगर स्ट्रायक गव्हर्नमेंट